नमस्कार मिगेली मोगाची गोंयकार बाब भयणां, सगळीं कशी हाय सजमतां एकदम बरी हाय म्हूण हो व्हिडियो करपाक कारण आमगेले गोंयचे मोगाचे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम भाव भयणां आमची एक्टिविजां जी बाबडी गोंयचे कसलेय इश्यूचेर वो कोणाची फामील वो कोणूय दुकांत आसल्यार तांच्या आदाराक पावपाची आनी सदांच आपलें सोत सारकें आसा थंयसर ती सांगात दितात. जावं ती आमची फिदोलबाय, जावं तो आमचो रामा काणकोणकार, जावं तो आमचो शंकर पोटजी, एंटनी डिसिल्वा, आमचे प्रतिमा तारा केरकार, जावं अझीम, जावं तो आमचो कोणूय जावं ते आमचे गोंयचे पासत बाबडे वावुरतात. सरकार तुमी जाणात गोंयकारांक सारको फटयता, गोंयकारांक सारके रस्त्यार घातले. आज कितले गोंयकार बाबडे गोवोरमेंटाचे जॉब ना जायन परदेसान भायले कंट्रीनी जावं खुंयसरूच लंडन अमेरिकाक बाबडे गेल्यात. ते बाबडे पोर्चुगेज पासपोर्ट करून आपले बायल भुरग्यांचे भांगार घरां विकून पासपोर्ट इंडियन हँडओवर करून बाबडे त्या गांवांत गेल्यात. आनी वयल्यान तुमी तांकां म्हणटात तांकां गोंयचो रायट ना, पोर्चुगेज पासपोर्ट होल्डर आहा तांकां. ते बाबडे गोंयचे मातयेचेर जल्मांत आयल्यात, आपल्या भुरग्यांचो फुडार करूंक ते बाबडे लंडन शारांत गेल्यात, कारण गोंयच्या सरकाराचो उपाव पाड पडला म्हणून. गोंयांत कितें जाता जाल्यार तांचें काळीज बाबड्यांचें दुखता. जरी तर तांकां गोंयचें पडोन वचना जाल्यार त्या गोंयचे पासत केन्नाच उलोवचें नासलेलें. हें सरकारान आपले दोळे उगडूंक जाय. तुमचे लागीं कापोस्ताद ना दम ना म्हणून ते बाबडे लंडन शारांत गेल्यात. आनी हे सोशल एक्टिविज आहाय ते आमचे गोंयां सांबाळटात. सरकाराचेर आमकां विस्वास ना, पूण आमचे गोंयचे एक्टिविस्ट बोवाळ तरी मारून कसले इश्यूचे उलोवन आमचें गोंय फुडले पिळगेक बाबड्याक राखून दवरतात. ते गोंयच्या पासत उलयतात म्हणून ते एक्टिविजांक बाबड्याक कांय मेवना, पूण ते फुडले पिळगे पासत वावुरतात. आनी तुमी परदेसान लंडन रावन ते एक्टिविजांचेर पयशांची बॅगां घेतात म्हणून उलयतात. हो फ्रांसीस दे मुंगुलाक सांगता, तूं पयलो सद्या रस्त्यार पडलो आसा. तूं एके बायलेचो जावंक ना, दुसरी बायल धरली, दुसरी बायलेक धरून सोडली, तिसरी बायल केली. तूं खुद एके बायलेचो जावंक ना जाल्यार तूं गोंयकारांचो कसो जातलो? तूं एक्टिविजांचेर उलयता, ते बॅगां घेता, हें घेता, तुवें दोळ्यांनी पळयल्यात. थोडे म्हणटा एक्टिविज पयशे घेतात, ते एक्टिविज पयशे घेयना. एक्टिविज आपलो रायट आपले पागार घेतात. फुकट कशें काम करतले तुमी म्हाका सांगा? तुमी खंयचेय कंट्री आसूं ना गोंया आसूं, तुमी काम करता थंयसर तुमकां पयशे दिनात, पगार दिनात जाल्यार हें एक्टिविजांचें हे एक्टिविजांचें काम जावन आसा. जे कोणा गोंयकाराक ते आदार करतात तेन्ना ते आपल्याची फीज घेतात कामाची, कारण तांकां कोर्टांत घालपाक जाय, पेपर वर्क करपाक जाय, एनजीओ ते प्लस एक्टिविजूय ते प्लस पेट्रोलाक पयशे जाय. कशें फुकट करतले सांगात? आं, तुमी करात आनी दाखयात. तांचे बाबड्यांची ती कोश्टांचे पयशे ते थोडे एक्टिविजांक भायले कंट्रीनी जावं लंडन गल्फाक आहाय ते आपले कोणाक मानतात चड त्या मनशाक आपले क्वेश्चन कितें 5,000 10,000 20,000 धाडटात ते मागोना एक्टिविस्ट. पूण जे पळय परदेसान लंडन अमेरिका आहाय ते ते एक्टिविजान थोड्या सगल्यांकूच धाडाय, थोड्या आपणा आपूण कोण मानता तेका धाडटाय. पूण तूं म्हणटाय ते पयशे घेताय. ते गोंयकार आहाय ते खोशयेन धाडटाय कारण तो आपले गोंयचो सांबाळ करता, गोंयचे इश्यूआचेर उलयता म्हणून ते खोशयेन आपल्या पगारांतल्यान तांकां दिताय. पूण तुमी म्हणटाय ते पयशे साक घेताय हें घेताय. जरी तर आमी एक्टिविजांकूच तर टार्गेट केले जाल्यार गोंय कोण सांबाळटले? मंत्र्यांकू कांय गोंय सांबाळूंक जायना आमी निवळाय नाळले. जावं ते कोण ऑपोजिशन आसूं, जावं ते मिनिस्टर, जावं CM, जाल्यार आमी सगल्यांकूच जरी तर एक्टिविजां देखून हे भाशेन केलें जाल्यार एक्टिविज कोतले कितें? गोंय काबार जातलें. एक्टिविजम तो सोडले जाय तूं गोंय काबार. आमी परदेसान रावतले 2 वर्सां येतले वो 4 वर्सां येतले वो लंडन आहाय ते 5 वर्सां येतले. गोंया तुमगे भुरगे बाळां कोणाकूय लुगार आसतले ते चिंताय. फ्रांसीस दे मंगुला सांगता हांव, तुवें पळय कितें पयलीं उलयलें तुका हांवें बक्षिलो, पूण हेजे मुखार तूं एकू कांतार एक्टिविजांचे काड ना एक्टिविजांचे कितें उलय आनी दाखय. मागीर तुजें हांव हाड घेतलो न्ही तें तूं दूख घोळोवन रडटलो. आनी मागीर म्हणाक आपणागे पर्सनल येयलो, हांव पर्सनल येतलो. हांव पयलो सांगून दवर तुका, तुगेलो पर्सनल हांव येतलो. यार कोणूय ना पर्सनल हें कोना, पूण हांव पर्सनल येतलो. तिगे हितू रिकॉर्ड म्हाका आहा दुबाय सान आख्ख्या गोंयसान लंडना सान त्या रिकॉर्ड पळय म्हाका आहा न्ही तें हांव घेवन येतलो. मागीर मुज गुन्यांव करनाका आपणा वाटे कितें येयलें काय म्हणून. पयलीं तूं एक्टिविजांचे उलयच पयलें, कांतर करचें पयलें 100 पाटची, नाजाल्यार लंडना 9 लाख थिंग भर, तिगेले लंडनचे पासपोर्ट कॅन्सील कर, गोंय यो आनी गोंयचे पासत झूज. तूं हिंगाच त्या लाख जोडटा प्लस भुरग्यां वयल्यान तुका ते पयशे मेळटा, गोवोरमेंटा इजमोल मेळटा, तिगे बायले इजमोल येता गोवोरमेंटाची. आं आनी वयल्यान तुजें पोट भरना यूट्यूबार ते एक्टिविजां दिता. सोत कितें आहा तें हाड, नाजाल्यार म्हजे मुखार यो. तुवें जें पळय एक वस्तोरी फिदोला वयल्या कितें लॉलीपॉप आनी कितें कितें उलयलां न्ही तें मरे म्हजें काळजा लागोलां. आनी हेजे मुखार तूं उलयलो न्ही तूं मागीर म्हज्या हातींतलो सालार जावपाना. मागीर हांव तो तिगे फॅमिलीचे तो येयलो न्ही हिस्ट्री भायर काडली न्हू मागीर एक विडियोचे काबार जावपाना, भरपूर विडियो येतले. देखून जें पळय तुवें कितें केलां तें विसर, हेजे मुखार कितें उलय नाका. तूं सरकाराचे कांत काड, मिनिस्टरांचे कांत काड, कोणाचेर कांत काड, खंयचो एक्टिविस्ट गोंयचो तेंचे उलयलें मागीर तुका सोडपाना. तूं न्यूज आहाय तेंचे उलय, तेंचे कांदर काड, पूण एक्टिविजाची उलयशी हेजे मुखार तुका बक्षण दिवपाना. मागीर तुका न्ही जात तें कर, जात तें कर. तिगे जितू पावर आहा पळय तो म्हजे मुखार घेवन यो. एक्टिविजां फाटल्यान लायन उब आहा आतां, एक्टिविजां फाटल्यान लायन उब आहा. आनी हो लायन एक पाटी वाग जालो न्ही तो आख्खो संवसाराक तूं खूंय आसा थिंगा सोदून काडटलो. तिगे जायते रिकॉर्ड आहा म्हजे कडेन, म्हाका नाका ते तिगेले रिकॉर्ड घेवन येवपा. रिकॉर्ड घेवन येयले जाय तूं हांव सबूत घेवन येता, सबुतांचे घेवन येतलो. आनी ह्या सबुतांचे हाड जाय तूं तुका संवसाराक दाखोवपा तोंड आनी लुगार आसपाक. पयलीं बायलेन तुका सोडत तूं हजमू, तुका कांय करूंक जायना मू, हजमू हजमू, तुका कांय पावर ना. बायल हॅप्पी जायना मू, बायलेन तुजी बोंगार फोंट मान सोडलो, ते बायलेगे भांगार हायलें, प्रॉपर्टी हायली तेन सोडलो. दुसरी बायले कडेन तशी ती बायल म्हणल्यार तूं खाराण तूं ना, धार नासलोली फोगेट तूं, उब येयना, दुसरेय बायलेन सोडलो. आतां ती तिसरी बायल आहा ती तरी सगळें हाडलें हेजे तेजे हाडल्या भोंवन मेळ्ळो बायल डायरेक्ट तिगे बायले सांग, तिगे बायल म्हाका पर्सनली वळखता, तिगे बायलेन म्हाका खूद उलयलो आहा 4 वर्सां आदीं इंचार. ते एक आपस्ताचे आसल्या म्हजे विडियो करून सांग, नाजाल्यार तुम दोगांय म्हजे विडियो करय. कित सत आनी कित फोटे आहा तें तुमकां दोगांयक हांव म्हगेली रिप्लाय तो जबाब दितलो. आनी म्हजी काळीज दुखोलां तुमी फिदोला वयर उलयल म्हूण. फिदोल मरे असो मनीसू आनी असो भुरगें देव भिरांतीचें, ते मोनजाती पासून दूख जाल जाल्यार मरे तेजे काळीज दुखता. तेगे घरा कडेन सुणी हांय पांजऱ्यां दवरलो हांय तेणें दुसऱ्यागे सुणी पूण हांय आटेर मेळली तेणें एक देखून सुणे पयशे हाडो ना. आटेर तेका दुसरी सुण्यान हायलोली, कोणें हातोर मारलोले, कोणें फोट मारून पांय मोडोली. तेसो तें बाबड्यान घराक हाडलें. दोग जाण मनशां घराक दवरलें तेंची सेवा करपाक. बरें जेवण घाता, बरें दोतोर दाखयता, आपणागे पयशे म्हूण आपणागे सारकें भुरगीं जालोल्या भाशेन. हें हांवें खूद म्हगे दोळ्यान चोयलें. म्हगे नॅटवर्क आहा आनी नॅटवर्का वरवीं सोदून काडलां. बाबडो गाजतो चीत पर्सनली हांवें आज बसा फिदोलाका उलयलो ना. फिदोल म्हगे विडियो चोयत जायत पूण हेजे मुखार तुका सांगता हांव म्हगे विडियो चोय फिदोलाचे 60,000 20,000 30,000 जालो हय. कित्याक लागून जाले फिदोलागे विडियो? कित्याक फिदोला आख्खो संवसार लोक मानदिता देखून फिदोलागे विडियो लोकांक मानून घेयले आनी चोयले आनी कॉमेंट चोय कितू बरी येयली. फिदोल भुरगीं वायट जालो जाल्यार फिदोला कितू जाण फोडटा आसलोले तिका एक देव वायट येयला. कित्याक फिदोल सदांच आपणागे पयशे म्हूण दुसऱ्या आदार करता. जाणटे मनशां बाबड्या तांकां केळी बिळी पळोवले तांकां पासून ताणें बाबड्यान उबारून हॉस्पिटलांक आयले. म्हजी काळीज रडले. एक अस्तोरीची एक बायल मनशाची तूं हे भाशेन उलयता म्हूण. तर कांय दोग जाण भुरगीं आहाय ती तिगे भुरगीं वानी कोणें दिलोली कितें खबर ना. DNA test कर तेंच्या भुरग्यांचें तुगली जाल्या आनी म्हाका सांग प्रूफ कर ती भुरगीं आतां निमाणी बायले गेली भुरगीं तिगे कोश्टा म्हूण तुगेलें DNA test कर त्या भुरग्यांचें आनी आमकां संवसारा मुखार दाखय आपूण खरो भुरग्याचो पाय म्हूण हो इजडो तो आमकां दाखय. म्हाका दिसता तो इजडो इजडो कित्याक दोग जाण बायलो सोडप म्हणजे एक दादोल मनशा पावर आसना. भुरगीं जायना म्हूण पयले बायलेन सोड तुका, दुसरेय बायलेन सोड, ही तिसरी बायलेगे भुरगीं आहाय ती आनी कोणागे आसतली. तूं बेश्टा आपूण काजार जाला आपणाय भुरगीं दाखय. DNA test कर भुरग्यांगेलें आनी आमकां सोबे माजार दाखय आपूण त्या भुरग्यांगे पाय म्हूण. हें हांव डायरेक्ट तुका सांगता. कितें उलोवपा आहा म्हजे विडियो कर, म्हजे कांतार काड, कितें करपा आहा तें कर. हांव एक पाट तुजे हाटी लागलो न्ही हांव सोबूत घेवन तुजे मुखार येतलो आनी एरां भाशेन न्ही हांव म्हगे उलोवप तोंड दाखयन फेस दाखयन करप कापस ताज्या म्हजे जात तें कर. लंडन रावन मरे सुण्या भाशेन भोंकनाका. ती एक्टिविस्ट गोंय आहाय ती आपणागेलो दीस रात गांवारूय आपणागे जीव रिस्कार घालून आपणागे दूख काळजान दिवन दुसऱ्यांगे दूख सांगात दिताय. एक्टिविजांक म्हणटाय बोवाळ मारताय ते खरें पूण तेंगे हाडल्या बॅकग्रावंड तेंगे फॅमिली वता तेंगे खूद कितू दूख आसता ती आपणागे दूख लिपोवन दवरताय पोंदा घालताय पूण दुसऱ्या सदां आदार करताय. कोणें विचारलां ते एक्टिविजां कोणें पर्सनली विचारलां तेंगे दुखा वयर पूण ज्या मनशां हांव चोयन न्हू त्या मनशागे हांव दूख वळखता. हें रोचनार बापान सायबिणी मायन सांतां भोगतान तें म्हाका देणें दिलां. मनीस बरो वो मनीस वायट तो थोडे आहा एक्टिविस्ट तेसले पूण सगळे एक्टिविस्ट न्ही. तूं सगळे एक्टिविजांचे उलयत तो आं. एक्टिविस्ट पयशे घेताय, एक्टिविस्ट पयशां बॅग घेताय. आरे ते काम करून आपणागेले पागार सॅलरी घेताय आपणागे कश्टाचे मेहनतीचे. खूंय वचपा पेट्रोला पयशे ते आपणागे बोर्सांत पयशे घालून तिगे काम करूं येतले. आं दीस भर थिंग आसताय ती मागीर जेवण आपणागे पयशान दितले तिगे काम आयलें जाल्यार. आं तुमगे पेपर वर्क करपा जाय, ते कोर्टाक घालपा जाय, पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन करपा जाय, ते सगळे तुमगेले केसे बाटाचे कितें आहाय ते ते पेपर करपा जाय, थिंग पयशे मोडपा जाय. आपणाक म्हटलें ताका केसो फायदो, ताका फ्युचर ना. तेंगे घरान जेवण कशें येतलें? फुकट केलें जाल्यार आहा तें जोड तुमच्या अड्यार घालपाचें. हें तुमी चिंतपा जाय. तूं त्या युट्यूबाचेर कांतर घालून दुड करून कुमारिक्या भुरग्यांक भांगर करूं नाका, कुमारिक्या भुरग्यांक बरें बरें जेवण दिनाका, बरें बरें कपडे दिनाका. आनी तिगे बायलेन सजमोवपा जाय आपणाक घोव कोत तें रंग कित्याक आपणाक एक भुरगीं आहाय पूण आपणागे कोश्टांनी दुसऱ्यान काडून दिलोली ते पेट आपणागे न्ही त्या दुसऱ्यान पेट तुका काडून दिलोले. तूं पाय जालो आहा बेश्टो नांवाचो ओनर न्हू भाड्या घोव तूं. हें तुवें चिंतपा जाय. आनी तुका कापसतात ना म्हजे विडियो करपाक, म्हजे कांतार करपाक. कांतार केलें जाल्यार मागीर तुका हांव हांव कितें करून कांतारांतल्यान तुका धुयतलो तें तूं सपनां देखून चिंतपा ना. हजार पाटूक सांगत हांव, गोंया एक्टिविस्ट आहाय ते तेंकां कितें करपा आहा तें कोन्न दी. आमकां एक लास्ट होप म्हणटाय तो आमगे गोंयांत सांबाळपा एक्टिविजांचेर विस्वास आहा आनी आनी कोणाचेर विस्वास ना. लास्ट एक आम ट्रस्ट म्हणटाय तो, होप म्हणटाय तो गोंयच्या एक्टिविजांचेर दवरलो. आनी ते दीस रात बाबडे रस्त्यार येताय, वत जावं पावस जावं केसले जावं इश्यूआची ती बाबडी उलयताय. आनी तेका लागून सरकार आमगेले गोंयचे प्लॉट जावं कितें करूंक पावना, तेंची आडकुळी जाता तेका. आनी जर तर एक्टिविस्ट पयशे घेताय जाल्यार एक्टिविजां केसो गरज आसली गोंयकारांक सपोर्ट करपाक? ते सरकाराचे सदां बरें उलयता आसले, सरकाराचे वायट उलयच नासले. सरकारा तांकां पयशा बेग घेताय जाल्यार सरकारा बरें म्हणटा आसले आनी गोंयकारांक हें करता आसले. हेजेर तुमी गिन्यान उजार करे चिंताय. आनी आख्खो संवसार लोकांक सांगता हांव, हेजेसो दळदिरो फ्रांसीस दे मुंगुलाचो येसो संवसारा ना. तो पाद्री म्हणाका आमगे क्रिस्तांव धरून पासून तो पाड घालता. येसो रस्ता दळदीर मनशां आमी आमगेल्या गोंयच्या एक्टिविजां आमी गोंयकारान सांबाळपा जाय. आनी हांव डायरेक्ट उलयतां, फ्रांसीस दे मुंगूल तुका डायरेक्ट उलयता. तूं कापोस्ताचे आहा जाल्यार मरे सप्टेंबरा 17 तारखेर हांव गोंय पावता. जितले तिगे मनीस आहाय ते मरे चांदर गिड्डोली धाड, रुजालनागे चेडांव, जुजे डिकॉस्टा पाय, रुजालीन माय, हावज नंबर मिगेलो 180/190, गिड्डोली कवा तें मिनीन फिलीप कोस्ता बादशाहगे गोरूय चार तिगे जितले पळय गुंडा आहाय न्हू तेंक धाड, ना तूं यो. आज पुसा मरे कोणा दांत येयलो नाय, ना तांती येयलो नाय. मिनीन गोंया वचना की गोंय हालोवन येयलो. गोंय यो दंग मोटा हे मोटा ते मोटा पळय म्हणटाले त्या मनीस चेड्ड्या मुतून गेले. आख्ख्या गोंय बो येयलो, लाखान मनशां बोली, लाखान. हांव बाणावल्या गांवां लाखान मनशां बोली कांतार म्हूण येयलो. लोकान म्हाका वाकाणलो पयलेच पावटी. बाणालकारान म्हाका वाकाणलो, बाणालकारान म्हाका उंचले पांवड्यार दवरलो. आनी बाणालकारां तशेंच आख्ख्या गोंयकारां हांव काळजांतल्यान मान बागयता. हो म्हाका वालोर, हो म्हाका उंचलो दर्जो, हो म्हाका सेलेब्रिटी आख्खो संवसार भो म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणान दिला. आनी तुमगे उपकार म्हज्यान लायफ टायमा केन्ना इसरो जायना. मोगा गोंयकार भाव भयणां, हांव सदांच लंडनकार, गल्फ आसलोले आनी गोंयकार सगल्या सांगाता आसतलो, जावं तो हिंदू जावं, जावं क्रिस्तांव जावं, जावं मुस्लीम जावं. जो कोण सारकें स्वता पासत वावरता तेंच पासत दीस रात म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां पासत हांव चिंतिता. म्हजे पासत म्हगे फ्युचरा पासत हांव चिंतना. तेश कोन चिंतलो जाय तूं म्हाकाय जायते स्पॉन्सर येताय, म्हाकाय जायते दुड मेळटाय कोणाचेर उलोवपा, पूण हांव उलयना. तेसले चोरये पयशे म्हाका नाकाय. म्हाका म्हगे कश्ट करून गांवार हा तेच म्हाका पुरो. देवागे म्हाका बेसांव मेळटा. गोंयांत तुमी चोयलां, गोंया सारकें सत्यानाश केला. कितलो बरो आमी गांवचो मनीस पासून बरो कॅन्डिडेट विचून काडप, त्या कॅन्डिडेटा आमी निवळायन हाडप जाल्यार तो दुड मेळटाय म्हूण, करोड मेळटाय म्हूण धांवताय ते गोंयकारांक विकून दिताय. जाल्यार तुमी म्हाका सांगाय मिनिस्टरांची विस्वास आहा? विस्वास ना. देखून तुमी चिंताय म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां, जे हांव कितें सत उलयतां कितें फोट उलयतां. इतल्यान म्हगेलो विडियो काबार करता. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. आनी फ्रांसीस दे मुंगूल तुका हें लास्ट हांव वॉर्निंग दिता. हेजे मुखार एक्टिविजांचे कोणाचेर उलयत जाल्यार तुका अंडरवेर कांटीस तकलेकान लंडन पणायतलो उगडास तर. Thank you very much.